नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रात प्रीती डिसूजाचो मायमोगाचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. नरेंद्र मोदीक रॉबर्ट मानून वयर घेवचो न्हय, खासदार फ्रांसीस सार्दिन हांणी केल्या टिका. दयानंद देवूळकर जातले मडगांवचे नवे नगराध्यक्ष. आणि लालू प्रसाद यादव हांका चारो घोटाळा प्रकरणात 5 वर्सांची कादय. आणि आता खबरो विस्तारात. गुजराती लोक उद्देजक आसून लेगीत गुजरात राज्य भारताच्या 11 नंबराचे वळेरेंत आसा. देखून लोकांनी गुजरातचे मुखेलमंत्री आशिल्ले नरेंद्र मोदीक रॉबर्ट मानून वयर उखलून घेवचो न्हय अशी टिका दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसीस सार्दिन हांणी केल्या. मडगांवच्यान मंदार नायक. मोदी who is the material for Prime Minister candidate of BJP, and some of them say he is such an administrator. He is right now Chief Minister of Gujarat, and I am ashamed to hear that Gujarat is 11th among all the states in India. I am saying if he is so good, why his state is not performing? And don't forget, Gujaratis are industrious people, not like other states. So even then, Gujarat is 11th. So what I want to request, though the elections are, we are still not talking about election, but don't consider this Modi as a robot who will bring everything, all revolution in the country. Only I want to tell the Indian voters, be careful of such a man. He will only bring division, and whatever now peace and progress there was in the country, that will come to a standstill, and that will be negative. शुक्रारा मडगांवच्या नगराध्यक्ष पदाची माळ दयानंद देवूळकर हांच्या गळ्यात पडटली हे स्पष्ट जाला. आज 12 मेरेन नगराध्यक्ष पदाची उमेदवारी अर्ज भरपाचो निमणो दीस आसलो. मात नगरसेवक दयानंद देवूळकर हांचो एकूच अर्ज आयिल्ल्यान देवूळकरांची शुक्रारा बिनविरोध निवड जातली. मडगांवच्यान मंदार नायक. आज 12 वरांपर्यंत आम्ही नॉमिनेशन्स रिसीव जाल्ली आसा. तातूंत देवूळकराचें नांव प्रपोज केल्लें आसा आनी 11 जाणांनी ताका प्रपोज केल्लें आसा. नॉमिनेशन एकच नांवाचें जाल्लें आसा, भास्कर देवूळकर दयानंद भास्कर हांगेलें, वॉर्ड नंबर 14 आमचें, आनी ताका नॉमिनेट ताका केल्लें आसा आनी ताका प्रपोज केल्लें आसा 11 जाणांनी, 11 कावन्सिलरांनी. जान अपोज. 11:45 आम्ही सीओच्या चेंबरात वचून देवूळकर सदानंद भास्कर हे कॅन्डिडेटाचे फॉर्म भरला. दयानंद देवूळकर भास्कर आमचो कॅन्डिडेट जो जावन आसा ताजे आमी फॉर्म भरला. आनी द बेस्ट पार्ट इज दॅट विच हॅज नेवर टेकन प्लेस इन हिस्ट्री इज दॅट ऑल द 11 काउन्सिलर्स हॅव प्रपोज्ड हिज नेम to show the strength and support to Mr. Devulkar. To our knowledge, we have come to know that only one form has been filled, that is of our candidate, which is today itself unofficially Devulkar becomes. आदले केंद्रीय मंत्री लालू प्रसाद यादव हांका चारो घोटाळा प्रकरणात रांची न्यायालयान दोशी थारावन 5 वर्सांची कादय आनी 25 लाख दंड फरमायला. 17 वर्सां उपरांत ह्या केशीचेर निवाडो दितना सर्वोच्च न्यायालयान लालू प्रसाद यादव आनी तांच्या 44 साथीदारांक दोशी फरमायले. आरडीएक्स ब्युरो रिपोर्ट. मुखावयल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. Utsav Traders, wholesale distributor and stockist for water tanks, ISO 9001 quality assurance, double layer tank Dolphin with 10 years warranty, triple layer tanks Jalpari with 20 years warranty, non-corrosive, excellent strength. At plot number 3, Landscape Development, near Korlim Panchayat, Churchwado, Korlim, Ilas, Old Goa. Unbeatable Dance Academy presents Thunder Night 13.
and All Goa Inter-School Solo Dance Competition. Grand finale on 4th October 2013 at Ravindra Bhavan, Margao at 6 p.m. Live performance by DID Little Master of Fame, Raghav K Rockstar Rohan. Dial to dance 9822 193700. Tickets available at Bombay Garments, Vasco. Pastry Palace, Margao. News channel partner RDX Goa. Thunder Night 13. जी फुलां काल देवाच्या पायाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई बाट्टा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. कुडी येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Bhavani Desi Kendra. Prefer country-made products with great zest and zeal to make the country strong. Address: Shop number 5, Anant Apartment, Naikvado, Kalangut, Bardes, Goa. Distributor for Bardes Taluka. For trade inquiry, contact 9822-122-529 or 9689946529. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसापरांत तुमकां येवकार. उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक हांच्या 60व्या वाडदिसा निमतान भाजपा 18 ऑक्टोबराक पणजे कांपालाचे नागरीक सत्कार घडोवन हाडटले अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी दिल्या. ह्या सुवाळ्या खातीर संसदेची विरोधी पक्ष फुडारी सुषमा स्वराज हांकां आपोवपाचो यत्न चल्ला अशें तांणी फुडें सांगलां. पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. फाल्यां 4 तारखेक आमचे भाऊ श्रीपाद नायक हांचो 7 वर्सां पूर्ण जाता. ताची जवळ म्हाका दिसता 35-36 वर्सां राजकारणांत. त्यामुळे सगळ्या मित्र मंडळीक अशें दिसलें की तांचो एक नागरी सत्कार हो घडोवन हाडचो. ताची ओरिजिनल आयडिया आशिल्ली फाल्यांच करपाचो म्हणून, पण मागीर पार्लमेंटाचें कितें तरी एका हाजे खातीर जिनेवा भितर एक मिटिंगेक ते भायर वतात तेन्ना हांवें ठरयलें की हो सत्कार एक शिष्टमंडळ पार्लमेंटाचेर वता. त्यामुळे हो 18 ऑक्टोबर पणजे एक्झॅक्ट ग्राउंड खंयचो पेडनेस ग्राउंड पण वन ऑफ द कांपाल पणजे कांपाल इतले ते खातीर एक सत्कार समिती केल्या. सांजो कितल्यो? सांजो 4:30 ते 7:30. प्रयत्न आसा ताका लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्रीमती सुषमा स्वराज येवची म्हणून. सो
प्रमुख वस्ती म्हणून आणि आमंत्रण सगळ्यांनी दिलं. पण मोदीच्या सांगपाक येना शेड्युल्स सुषमा स्वराजाक हाडपाचो प्रयत्न असतो. ताका आमी एक कमिटी केल्ली आसा. त्या कमिटीन सगळे मंत्रिमंडळ मागीर काही आमदार काही ठराविक इंडस्ट्रियलिस्ट आणि काही सोशल वर्कर्स समाजातले असे 107 जणांचो 108 म्हणजे 108 जणांची आमी कमिटी केल्ली आसा. मिटींग 8 तारखेक येत जातली आनी तातूंत भितर डिटेल ठरतले. बेसिकली भाऊजो सत्कार करप आणि नागरी सत्कार करप ही सगळ्यांची इच्छा आणि ताचो चेअरमॅन म्हणून म्हजी जबाबदारी दिल्ली आसा जी हांवें आनंदान स्विकारलेली. पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकर हांणी सेरुला कोमुनिदाद जमनीचेर कब्जो केला हे ताणें स्वता मानून घेतला अशें राष्ट्रवादीचे म्हणणारे ट्रॉजन डिमेलो हांणी सांगला. पर्यटन मंत्र्यान ह्या कामा खातीर एक तर राजीनामो दिवचो नाजाल्यार 30 दिसां भितर ही जमीन परत दिवची अशी तांणी मागणी केल्या. पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. जे टुरिझम मिनिस्टर आसा तेणे लँड एनक्रोच केला सेरुला कोमुनिदादचो हे तेणून मानून घेतलं आणि गव्हर्नमेंट ऑफिसरांक उजार करून एक गव्हर्नमेंट ऑफिसर इज ए पंचायत सेक्रेटरी अंडर डायरेक्टर ऑफ पंचायत, दुसरे गव्हर्नमेंट ऑफिसर हू इज एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ नॉर्थ झोन इज द अंडर सेक्रेटरी इन टुरिझम मिनिस्टर्स ऑफिस. हे दोघांक उजार करून फ्रॉम 15/7/2012 तेणे मुवमेंट करून आपले सगळे पास करून घेतले. 15/7/2012 दिलीप परुळेकर tourism minister was a minister when this file processed. The secretary of panchayat he brought him to the Sangolta panchayat which is under his jurisdiction because the general body meeting had passed it in the year 2011 in December, but December to 15/7 file move झाली ना. 11 तारखेक तेका सांगोळ धाडला, 15 तारखेक ते प्रेशर घालून ती लेटर बरोवन ऑर्डरी घेतली. राष्ट्रवादी काँग्रेस या फ्रॉडाचो दखल घेवन तेजो राजीनामो नाजाल्यार तेका सीएमान सॅक करचो. राष्ट्रवादी काँग्रेसीक रेव्हेन्यू मिनिस्टरान उत्तर दिवंक जाय की हो तिंचो RSS कल्चर काय म्हणून तो सूर्या वाघाक सांगता तो फॉलो कर म्हणून. विष्णू सूर्या वाघाक सांगता हो कल्चर तो आपलो सुसेगाद बसला दिसतो. हांगासर मिनिस्टर खाता लँड आमचे मागणी आसा की जोरी तोर ही लँड परत दिवंक जाय 30 दिसां भितर. 30 दिसां भितर तो दिना जायत जाल्यार राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे लिगल कितें तरी उपाय काडटले आनी तेजेर आमी केस करतले. भाजपा सरकारान गोंयाक बऱ्यो साधन सुविधा दिवपाचो यत्न केला. कालवी पुला प्रमाण चोडणा आनी हेर पूल बांदतले अशें उपसभापती अनंत शेठ हांणी सांगलां. कालवी पुलाची GSIDC बरोबर पळोवणी केले उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार आमदार प्रमोद सावंत आनी हेर अधिकारी हजर आसले. दिवचलच्यान सुदेश मयेकर. जेन्ना BJP सरकार गोंयांत अस्तित्वात आयलें ताच्या उपरांत माननीय मुख्यमंत्री आनी ह्या सरकारान गोंयांक एक बऱ्यो साधन सुविधा दिवपाक प्रयत्न केल्लो आसा. त्या हातूंतल्यान अनेक ठिकाणी अनेक महत्वाकांक्षी प्रकल्प येवप हाचें उद्दिश्ट ठरयल्लें आसा. तातूंतलोच हो कालवी कारोणा पूल जो आयज खरें म्हटल्यार अत्यंत आवश्यकता आसली ह्या दोनूय भागांक जोडपा खातीर. हो पूल जसो अस्तित्वान आयिल्लो आसा त्याच बरोबर इतर सभोवतालचे पूल मया मतदारसंघाक जोडणारे अनेक हे आसा आनी ह्या बरोबरूच साल्वादोर दम्मून आनी चोडण असो दुसरो पूल जवळ जवळ हे टेंडरिंग प्रोसेस चालू आसा. सगळो प्रोसेस कंप्लीट जाल्लो आसा. कांयशा तेंपान ह्या पुलाचें फावंडेशन हे करून कामाची सुरवात जातली आनी अशें
इतरूय पूल जे आसा ते पूल फुडें व्हरपाक साधन सुविधा डेव्हलप करपा खातीर विद्यमान सरकार वावुरतले आनी गोंयच्या जनतेक आनी गोंयकारांक एक स्पश्ट न्याय दिवन बरें सरकार हांगासर गोंयांत येवचें हाचे खातीर हे सरकार प्रयत्नशील आसा. हो ब्रिज जो आसा तसो मुळात बिचोले तालुको आनी बार्देस तालुको त्याच्या मदीं जोडपी दुवो असो आसतलो जो इलेक्शनाच्या पूर्वी जो इन्सिडन्स जालो त्या इन्सिडन्सा खातीर मुख्यमंत्र्यान रोखडोच हो प्रोजेक्ट बेगीन पुराय करपाचो सांगलेलो. हेतूर थोडोसो जरी उशीर जालो आसत जाल्यार हो इन टायम आमी प्रोजेक्ट कंप्लीट करपा खातीर शकलेले आसा. मदीं ह्या ब्रिजाच्या बद्दल एक थोडेशे जी अफवा थोडीशी पेपरांचेरूय आयली किंवा लोकांनी उठयली ती अफवा कांयच खरी नासून ह्या प्रोजेक्टाचें पुराय काम जे आसा हें वेवस्थीत रित्या जाल्लें आसा आनी बरो प्रोजेक्ट आमी बेगीन कंप्लीट करपाक शकलेले आसा. हाच्या उक्तावणाच्या सुवाळ्याक आमचे भोवमानेस्त मुख्यमंत्री ग्लेन बॉब टिकलो, आमचे हळदोणेचे आमदार, मयीचे आमदार हांगासर उपस्थित आसतले. एक जवळपास 13 ते 14 तारखेक अजून डेट फायनलायज जावंक ना. गुन्यांवकारी फाटभूंय आशिल्ल्यांक उमेदवारी दिवची न्हय. काँग्रेसीचे उपाध्यक्ष राहुल गांधी हांणी उक्तायिल्ल्या मता कडेन आपूण सहमत आसा, पूण ह्या संबंधान केंद्रान जो वटहुकूम काडला त्या वटहुकुमाक आपलो तेंको आसा अशें मत दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसीस सार्दिन हांणी उक्तायलें. पणजेच्यान संजय मनाली. I was with Rahul Gandhi. I am with Rahul Gandhi, but at the same time there are other arguments which I met various MPs. They say after a particular criminal or so-called guy who has been sentenced for 2 years, after his term is over, why do you ostracize him? He is a normal citizen and he should be free to contest the election because people choose them. It is not nomination in Rajya Sabha. So both the arguments are there. He is a reformed man because he has already gone through, and then it is people's choice after that. I am in favor of Rahulji's this, that the criminal should be kept out for a certain time. The question you didn't follow. During imprisonment, the question doesn't arise, he cannot contest. After coming out, they say certain period he should not be allowed. My viewpoint is they should not be allowed. But ordinance should be withdrawn or not? To contest. तर परत एकदा घेऊया एक लहानसा विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Crafts fair and exhibition display demonstration and sale of exquisite crafts brought by the craftsperson of northeastern states. Crafts on display: cane furniture, hand-printed woven textiles, saris, bed covers, embroidery, wood carving, terracotta, jewelry, art metallic ware, jute items and many more. From 3rd October to 28th October, 10 a.m. to 9 p.m. including Sundays. Major credit cards accepted. At Goa Kshatriya Maratha Samaj Hall, opposite New Majestic Hotel, behind Sunday School, Porvorim, Goa. Ponda Institute of Carving and Catering Technology organizes first Goan Junior MasterChef competition in association with Punjab Maharashtra Bank. Winners rupees 1 lakh, runners rupees 50,000, third chef rupees 10,000, trophy 2-day outside stay. Age limit 5 to 15 years. For workshop, audition and competition, registration started. Last date 15 October. Regular courses in cooking, baking, fruit and vegetable carving. Also 6 months and 1 year diploma in hotel management. 100% placement, education loan provided. For more details, contact 2319298 or 9158767634. Address opposite Lotlekar Apartment, Usmania Building, Naga Masjid, Ponda, Goa. The best of the best.
and Institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट अँड ॲडमिशन घेवन बरे शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता देखून ॲडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. N Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. N Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Porvorim, Padres, Goa. Contact 0832 241 1350 or 9326 11491. विसा उपरांत परत एक फावट येवकार. भुरग्यांमदी आशिल्लो उदकाचो भय काडपा खातीर तशेंच बांबू पासून तयार जावपी चेपट्या व्हड्यांची म्हायती मेळोवन दिवपा खातीर भारत स्काउट्स अँड गायड्सान वास्को शारांतल्या वाडे तळ्याचेर साहसी खेळ घडोवन हाडिल्लो. वास्कोच्यान किरण बोरकर. भुरग्यांक कितको फायदो जातलो? Okay, this particular event that is been conducted today, we are conducting this for the 8th consecutive year at Vadem Lake. This activity is been brought over here in order that the scouts and guides overcome their fear of water, number one. Secondly, scouts are trained in the art of knots and lashings. These knots and lashings, they are putting it to use to prepare the raft, which has been prepared of bamboos as well as PET bottles which are been thrown away. So, like wealth out of waste, these scouts they are preparing this raft, and each raft can comfortably carry between 8 to 12 students. भाजपा आमदार मुखेलमंत्र्याचेर बेजार जाल्ल्यान अश्यो वावड्यो पसरल्यात. मात हे विशीं भाजपाचे आमदार ग्लॅन टिकलो हांकां विचारले तेन्ना ताणें ही फकत वावडी आशिल्ल्याचें सांगलें. तशेंच खंयचोच आमदार मुखेलमंत्र्याचेर बेजार नाशिल्ल्याचें तांणी स्पश्ट केलां. अल्दोणच्यान गौतम शिरोडकार. की तुमी सगळे चडशे बीजेपीचे आमदार बेजारलेले आसा सीएमाचेर, तितून भितर तुमचें नांव अशें आयकपाक येता. That is totally false and probably fabricated because हांव सांगूंक शकता तुमकां आमचो ऑनरेबल सीएम मेळ्ळो आसा. आमकां नशीब, इट्स अ गॉड गिवन गिफ्ट. बिकॉज दीस मॅन इज वर्किंग टूथ एंड नेल, ही सॅक्रिफायस हिज लायफ. He is working almost 18 hours, and today, as far as my constituency is concerned, you can see the development works I have done. From the start, I got elected. Even on my birthday, I have put everything black and white. And now you'll see the work starting. I have absolutely no problem. I have full cooperation. Even the bridge, the next day, my work started, and almost its completion in almost a year and a little bit more of that. And so, absolutely, I have no problems. He has been working tooth and I know we have a finance problem. So people should understand that, our MLA should understand that, from where he is not going to manufacture notes. There's a constraint with the finance, mining is stopped one side. It's in the Supreme Court, it's sub judice. So in spite of that, he's making funds available. How he's making, he knows. And he's the only person who could do it. And time and again, we all MLAs should have sort of confidence in him, and automatically everything will fall in place, and the people of Goa and especially our youth all will be happy by the end of the day in this 5 years of our tenure. अल्दोणा मतदारसंघातली पावसाक लागून अडकून उरिल्ली कामां रोखडीच पुराय करतले अशी माहिती अल्दोणचे आमदार ग्लॅन टिकलो हांणी दिल्या. अल्दोणच्या मतदारसंघातल्या सुमार 1,40,00,000च्या साबार कामांचो आमदाराच्या हस्तुकी शुभारंभ जालो. अल्दोणच्यान गौतम शिरोडकार. आयज आमी उद्घाटन केल्लें आसा नॅशनल बागान, आनी हें काम जावन आसा गाडराचें काम. हे टेंडर ऑलरेडी 2 म्हयने पयलीं जाल्लें, पूण पावसा खातीर आयज आमी काम सुरू करतले. आनी ऑलमोस्ट अबाउट 56 lakhs वर्थ हें काम हे नॅशनल पंचायतीन गाडराचें काम जातलें. तितलेंच न्हू, पोरजें काम चालू आयज आमी उद्घाटन फुडें आतां वेतले करपाक. आनी आयज आमचे मतदारसंघान लोकांक, आमच्या अल्दोणा लोकांक खूब काम आतां दिसून येतले, कित्याक पावसा खातीर सगळें पेंडींग उरलेलें. हांव सांगूंक सोदता की आतां पावस जालो उपरांत आमी काम नेटान
गटाराचे जावंक रोडाचे काम फुडें जातलें इन द मंथ ऑफ डिसेंबर जानेवारी. तशेंच आतां आमचो ब्रिज बी पासून आयज ऑलमोस्ट इनॉग्रेशन डेट दिल्ली आसा दसऱ्या दिसा. ती पासून आमचो ब्रिज आमी आमचे मॅनिफेस्टोन सांगलें तें आमचे मुखेलमंत्रीन आपलें प्रॉमीस दवरून तें बी इनॉग्रेशन जावतलें. आनी ह्या खातीर आमचे लोकांचो असोच आमचो 5 मेंबराचो लोकांचो सपोर्ट जावन खूब गादिल्लीं कामां करून घेता आमच्या मतदारसंघात. टोटल आमचे गटाराचें काम नॅशनल आनी हांगा धरून आल्दोना पंचायत आनी नॅशनल पंचायत धरून ऑलमोस्ट अबाउट 1 crore 40 lakh तशी कामां आतां चालू जातली. आणि निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदी परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. नरेंद्र मोदीक रोबोट मानून वयर घेवचो न्हय, खासदार फ्रांसीस सार्दिन हांणी केल्या टिका. दयानंद देवूळकार जातले मडगांवचे नवे नगराध्यक्ष. आणि लालू प्रसाद यादव हांका चारो घोटाळा प्रकरणात 5 वर्सांची कादय. इतल्या ताचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.